मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा सकट म्हणया मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा वडलां म्हणा सकड मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा हे मोगळा जेजू तुवें म्हाका दिल्लें आपोवणें तें आयकून तें स्वीकार कर तुवें दिवचें रक्षण सोडचे खातीर आज हांगासर ह्या पोंतळार येवन तुजे समोर दिबेर हांव सर पडलां हे जेजू ज्या संगतींत म्हाका तुजें रक्षण गरज आसा ज्या कश्टांत म्हाका सुटका सोडवून गरज आसा जे खलतीत जे बेजार येता म्हाका सोडवून गरज आसा ती सुटका ती सोडवून आनी सर वायटा विघ्ना अनवारा तें रक्षण तुजे तावन म्हाका फावो जाता तर या म्हज्या विश्वासाक लागून हांवें तुजे तें दवरलेल्या त्या भावार्थाक लागून तुजे तावन मेळचें तें रक्षण तुजे तावन मेळची ती ससाय तुजे तावन मेळची ती सोडवण आमकां तुजे समोर दिबेर पडलेल्या सकटांक आनी सांगाताच्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां व्हड मापान फावो जावं दी म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी परतता आनी ह्या गिता मुखांत हे मागणें आमचे खाळसांत तुजे समोर आमी दवरता कष्टांनी नसतां संपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो म्हणा कष्टांनी नसतां संपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपान तुमकां तो आपय आसा म्हणा शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपान तुमकां तो आपय आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा पोरण्या सोल्ल्यांक जायत्या प्रवाद्या मुखांतर देवान ताच्या तान पयस गेल्ल्या ताच्या परजेक फाटी आपयल्लें पाताक आधार न देवाच्या वाटांतान विंगड सरलेल्या आनी ससनाच्या मग्ना कुशेन समकोन असलेल्या ते परचेक
सोडवण दिवचे खातीर, मरणांत तावन रक्षण दिवचे खातीर, तांच्या पातकाक लागून तांकां रेवट घालून असलेले त्या मरणांत तावन सुटका दिवचे खातीर देवान ताच्या जायत्या प्रवाद्या मुखांतर, जांपरां येझेकिएल प्रवाद्या मुखांत, जांपरां जोएल प्रवाद्या मुखांतर, जांपरां हिसाया प्रवाद्या मुखांतर तांकां फाटीं आपयिल्लें. ओझेया प्रवाद्या मुखांतर देवाक अविश्वासपण दाखोवन जिवीत दिवंक सकनातलेल्या त्या बोंब्या फाटल्यान, त्या मुर्ती फाटल्यान गेल्ल्या त्या परजेक त्या देवान फाटीं आपयिल्लें. वय तांकां जिवीत दिवचे खातीर, मरणांतावन सुटका दिवचे खातीर. आनी आयच्या दिसा मगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या उड्या रुपार आसो जेजू म्हाका तुका हर एकल्याके फाटीं आपयता. ताच्या तावन विंगड सरलेल्या आमकां, पातकाक लागून ताच्या तावन येदोळूच जायत ते पयस पावलेल्या आमकां तो फाटीं आपयता. वय म्हाका तुका ससनाच्या मरणांत तावन सुटका दिवचे खातीर, म्हाका तुका ससनाचे केस्ती तावन वाटावच्या खातीर, म्हाका तुका या संवसारांतले जिवीत ताच्या सांगातपणांत जियेल्या उपरांत थंयसर परत ताच्या सांगाता ते ससनाचे जिवीत आमी हर एकल्याने अनुभव करचे खातीर. वय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, ओ जेजू तुझे नाव कान म्हणल्यार बरें आज तुका आपयता. वय तुवें ताच्या सुवें सदांच जियोवचें ताका जाय आनी देखून तो तुका आपयता. तर या जेजूचें तें आपोवणें स्विकार करन ताका लागीं सरोंक, ताचे वेगेंत जियोवंक, ताचे वाटेन चलोवंक आनी अखेरीक तें ससनाचें जिवीत आमचे कन घेवच्याक जेजू आमकां ताचो आधार दिवंक दी, ताची कृपा दिवंक दी. म्हणून आमी मागता आसतना हें गीत गावन आमकां ताचें उतर पाळूंक, ताच्या वाटांनी चलोवंक आसची ती उर्बा, आसची ती आशा आमी उसारन सांगया. पातकांच्या खंदकांत बुडोवन आसच्या, परवोस सांडून रडून बसच्या. पातकाच्या खंदकांत बुडोवन आसच्या, परवोस सांडून रडून बसच्या. विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या, तुमकां तो आपयत आसा. विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या, तुमकां तो आपयत आसा. सकल म्हटल्यार म्हणया, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. निर्गमन पुस्तकांत मगाळ भावान आनी भयणीनो 33 अवस्वरांत 14 वळींत सर्वस्पर देव इस्रायेलाच्या घरा लागीं उलोवन त्या गुलामपणांत कुसटून आसलेल्या त्या परजे लागीं उलोवन अशें म्हणटा. पळया ही आपुरबायचीं उतरां. तो म्हणटा, हांवूच तुजे सांगाता वेतोलो आनी तुका विशेव दितलो.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. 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 तो म्हणटा हांवच तुझे सांगाता वेतोलो आनी तुका विशेव दितोलो. वय मगळ भावान आनी भयणींनो, आमचो सोमे जेजू क्रिस्त आज आमच्या सोव्या आसा. कित्याक आमकां विशेव दिवच्या खातीर, आमकां सुटका दिवचे खातीर, आमकां सोडवून दिवचे खातीर. ताच्या उतरांत तो विश्वासी, ताच्या उतरांत तो पाळी नासतना रावना. आनी जे इस्रायल परजेक ताणें सांगलें, हांव तुमच्या सांगाता वेतोलो, तुमच्या सांगाता रावतलो, तुमच्या सांगाता आसतलो आनी तुमकां विशेव दितलो म्हणलो जेजू, म्हणलो बाप, म्हणलो देव. आज ह्या जेजू मुखांत्र आमच्या सांगाता रावून, आमच्या सांगाता आसून, आमच्या सांगाता सोमकून तो तुमकां विशेव दिता. एक घडीभर तुमच्या मतींत ज्या कश्टांत तुम्ही विशेव आशेतात ते कश्ट तुमच्या मतीक हाडात. ज्या खंयच्या इरारयेत ते खंयच्या दुखीत, ज्या खंयच्या आदल्या जिवितांत जाल्या पाड अनुभवांत, कोडू अनुभवांत, कोडू घडितांत खंयच्या तुम्ही करो विशेव आशेतात, ती घडितां ते दूख तुमच्या मतीक हाडात. जेजू तावन विशेव मागात. तो विशेव दिवच्या खातीरच तो हांगासर आसा मगळ भावन आनी भयणींनो. तो विशेव तुमकां लाभोवच्या खातीरच तो हांगासर आसा. तुम्ही विशेवांत आसचेंच ताका संतोष दिता. उडास करा. ज्या संगतीत तुमकां विशेव गरज आसा ती संगत तुमच्या मतीक हाडा आनी विशेव दिवच्या या जेजूच्या पांयां तळी ती संगत तुम्ही दवरा. तुम्ही तुमचे पासून मात्र न्हय, म्हाका कळीत आसा हांगासर येवचे जायते भक्तीक हेरां खातीर मागोवंक येतात, तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक येतात, पिडेंत असलेल्या तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर तुम्ही हांगासर मागोवंक येतात, तुमच्या नात्रां खातीर, तुमच्या इश्टां खातीर, जायत्यां खातीर तुम्ही हांगासर मागोवंक येतात. ज्या खंयच्या तांकां विशेव मेळोवंक जाय, सुटका मेळोवंक जाय म्हणून तुम्ही आशेतात. तांचे ते कश्ट, तांचे ते उणेपण, तांचे ते वळवळे भावार्थान या जेजू समोर तुम्ही दवरा. ताच्या लागीं तो विशेव मागात. तो हांगासर बागलारच आसा. तुका विशेव दिवच्याक तो राखोनूच आसा. ताजो तो थाळो जो जायत्या कश्टांत असलेल्या, जायत्या पिडेंत असलेल्या, जायत्या वळवळणी असलेल्या त्या जणांक आयकोंक मेळ्ळो. मगळ भावांनो बेनीनो विश्वास दवरा, पातयेया. आयच्या दिसा वस ताळो तुमकां आयकोंक मेळटलो. ज्या कोणा खातीर तुम्ही मागतात, ज्या खंयच्या कश्टांत मुक्ती जोडूंक तुम्ही आशेतात, जो विशेव तुम्ही आज अत्रेकतात, तो विशेव तुमकां दिवंक, तुमकां दिवचो तोच थाळो या जेजूतां तुम्ही आनी तुम्ही ज्या कोणा खातीर मागतात ती आयकतली. तुज्या भावार्थान तुका गुण केलो म्हणली ते उतरां तुवें सत म्हणल्यार सय म्हणून ते जायराक सांगलेली ते उतरां. तू म्हजे तावन कितें आशेताय ते तुका फावो जालें म्हणली ते उतरां या जेजूतां तुमकां आयकोंक मेळटली. ज्या कोणा खातीर तुमी मागतात तांकां ती आयकोंक मेळटली. तर भावार्थान, विश्वासान, वडत्रेगान हो सुमी तुमी आशिल्लो विशेव दितलोच म्हणल्या पातयेन तुमी मागात.
भागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखां भागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखां दैवीक तासो माधुर ताळो तुमकां तो आपयत आसा दैवीक तासो माधुर ताळो आपले तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा मुघल भवन आणि बहिणींनो कीर्तनकार म्हणटा 34 कीर्तनांत आणि पहिल्या वळींत सर काळ सर्वेस्पराक अर्घां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली त्याच कीर्तनांत 4थ्या वळींत परत तो म्हणटा सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या उपरांत म्हणा सर्वेस्पराक हांव सोदतां सर्वेस्पराक हांव सोदतां सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता म्हाका निवारता तर मगळ भावांनो आनी भयणींनो सर्वेस्पराक सोदून देवाक सोदून सोम्याक सोदून या उड्या रुपार आसच्या आमकां सवस्काय दिवच्या आमकां रक्षण दिवच्या या देवाक सोदून आमी हांगासर आसा आज खंडीत जावन तुमी सोदून आयलेल्या तुमकां तो जाप दिता मगळ बाबान आनी भयणींनो तो जाप दिनासतना आज रावना आनी ज्या कश्टांत आसात ज्या नश्टांत तुमी आसात ताचे हांव तुमकां रक्षण दिता तर मगळ बाबांनो आनी भयणींनो ताचे तावन आमकां सर्वस्व मेळटा ताचे तावन आमकां सुटका मेळटा सोडवण मेळटा तर ह्याच भावार्थान त्या कीर्तनकारान सांगलेल्या प्रमाणे पहिल्या वळींत सर काळ सर्वेस्पराक अर्घां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली म्हळ्यार त्या कीर्तनकाराच्या उतराक सरी जावन त्या कीर्तनकाराचें उतर आमचे घेवन ह्या आमच्या जेजूक ह्या आमच्या सोम्यांक आमी आतां हे घडीभर निरंतरी अर्घां दिवया ताची स्तुती गावया आनी ताची स्तुती गावन ताका अर्घां दिवन ताचेर दवरलेल्या त्या विश्वासाक लागून आमी जी सोदनां आमी करता ताचे थंय त्या सोदनेक लागून आमकां सुटका मेळटली आमकां बरेंपण मेळटलें ताचे सकत आमचे थंय पाशार जातली आनी आमकां सर रितीनी ती बळवंत करतली आमकां सर बांदपा सांतलें सुटयतली तर आमचे हात आमी वयर करया आमचे हात आमी उबारया आमच्या काळजांत आमच्या मनांत ही स्तुती भायर येवन दी आनी आमच्या सोम्यांक ती पावोवन दी आनी आमची स्तुती ताच्या त्या उदारपणाक लागून ताच्या उदारपणांतलें ताच्या बंडरांतलें ताच्या दिव्यांतलें तें बरेंपण आमचे खातीर ताचेर विश्वास दवरलेल्या खातीर तयार करून दवरलेलें तें बरेंपण आमकां फावो जावन दी आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागोवंक हांगासर आसा तांकां सट्टां फावो जावन दी म्हणून आमी मागया अर्घां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर्षित हांव तुका सोम्या जेजू वंदीत हांव तुका सोम्या जेजू
महिमा तुका समजजो, आराधन तुका समजजो, होगलाप तुका समजजो, वंदितां तुका समजजो, स्तुति तुका समजजो, जय जय तुका समजजो. येसुवे स्तोत्र, येसुवे नमन, येसुवे नमन, येसुवे स्तोत्र, येसुवे वंदने, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे नमन, येसुवे स्तोत्र, येसुवे स्तुति, येसुवे वंदने. हालेलुया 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 हालेलुया. आम्ही समजता उभे रावया. मुघल भवन आणि बहिणींनो, इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 11व्या अवस्वरांत दुसरे ओळींत थंयसर ही उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. ही उतरां जेस्याच्या मुळांतावन जो कोंबरो उदेंक आसा त्या कोंबरा विशांत सांगलेली आसात. आनी आमकां कळीत आसा तो कोंबरो म्हळ्यार वस्सू ह्या पवित्र येवकरिस्तांत आसचो आमचो सोमी, आमचो देव, आमचो जेजू. ही उतरां अशीं आसात. सर्वेस्परचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, त्या कोंबऱ्याचेर येवन रावतलो. जणवायेचो आनी समजण्याचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतेचो आत्मो. आनी आमी पळयता मुखार बाबांनो आनी भयणीनो, तें उतर तें सत जालां. आनी तो आत्मो आमी पळयता त्या जेजू वयर त्या ताच्या स्नाना वेळार देवन आयिल्लो आमी पळयता. आनी उपरांत जेजू ताचे थंय वो आसलो आत्मो उळकून घेता. ताचे थंय बापान धाडलेलो तो आत्मो तो स्विकार केला म्हणलें तो दाखयता जेन्ना तो त्या सिनागोगाक वेता आनी थंयसर जिन्स उतरां तो वाचून सांगता. वय सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवंक, दणसतल्यांक समाधान शांती दिवंक आनी दया माया दाखोवचे वरस परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. वो जेजू म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो, त्या आत्म्यान भरलेलो तो जेजू आमी त्याच आत्म्यान बरोवंक जाय म्हणून आशेता. ताचे थंय आसलेलो तोच आत्मो आमचे थंय आमच्या भुरग्यांक थंय आसा जाय म्हणून जेजू आशेता. ही जावन आसा जेजूची आशा. खोटो आत्मो आमचे थंय आसा जे म्हणले जेजूची आशा न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत 9व्या सोल्यांत हो खोटो मनीस, खोटो स्पिरीट आसलेल्या मनशांतावन ह्या जेजून त्या खोट्या स्पिरिटाक धांवडयलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. वय म्हाका भावानो आनी भयणीनो, त्या देंवसारांक त्या खोट्या स्पिरिटाक ताणें धांवडयलें. कित्याक म्हळ्यार त्या खोट्या स्पिरिटान आमी आसूंक नजो म्हणून ताची आशा. बदलाक ताणें कितें केलें गे म्हळ्यार ताणें ताच्या शिसांक बासावणी दिली. हांव म्हज्या प्रेरक आत्म्याक धाडटलो, मजतदाराक धाडटलो. त्या आत्म्यान आमचे थंय आसा जाय म्हणून जेजू आशेता. आनी त्या खातीरच आमी पळयता धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत त्या आत्म्या खातीर लालयेवन अत्रेगून मागोवन आसच्या शिसांक त्या आत्म्यान वो जेजू बरोशें करता. थंयसर स्नान दिता आसतना, पवित्र स्नान दिता आसतना, पेद्रो पवित्र स्नान दिता आसतना थंयसर हजारो लोकां थंय तसो आत्मो देंवन येता. आनी हातूंत आमकां कळटा मगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजूक कितें आशा आसा. आमी हर एकल्यांनी जण एकल्यांनी त्याच स्पिरिटान बरोवंक जाय म्हणून. आनी आमचे थंय जणवाय आसूंक जाय, आमचे थंय समजणी आसूंक जाय, आमचे थंय बुध आसूंक जाय. ह्या समजणेन, हे जणवायन, हे बुद्धीन आमी वाडोवंक जाय म्हणून तो आशेता. तर मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, ह्या जेजूची आशा आमचे थंय सुफळ जायचे जाल्यार त्याच आत्म्यान बरसो अत्रेग आमचे थंय आसा जाय.
नाहीतर जायना. ह्या आत्म्याक आमी आशोवंक जाय. ह्या आत्म्यान आमी आमच्या भुरग्यांनी आमच्या कुटुंबादारांनी बरोवंक जाय म्हणून आमी आशोवंक जाय आनी आमी निरंतरी मागोवंक जाय. ही आमची आशा ह्या मागण्या मुखांतर आमी त्या सोम्या समोर दवरूंक जाय. आनी थोबळ मगळ बाबान आनी भयणीनो, ह्या आत्म्यांत आमी भरता. ह्या आत्म्यांत ज्या कोणा खातीर आमी मागता त्या आत्म्यांत ती भरतात. आनी अशें जणवायेची बुद्धीची मनशां आमी जाता. कितलें बरें मगळ बाबान बीन हर एकल्यांनी ह्या आत्म्यान बरोवन आसल्यार कितलें बरें. त्या देखून त्याच अत्रेगान त्याच बरवुशान सोमे जेजू आमी त्याच आत्म्यान भरचे खातीर त्या आत्म्यांक दितलो. त्या आत्म्यान आमी उराशें बराशें तो करतलो म्हणल्यार त्या भावार्थान आमी पवित्र आत्म्यांक आमचे ते आमी मागया. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें म्हळ्यार हें गीत आमी गावन आमचे मोदें आमच्या भुरग्यांतय आमच्या कुटुंबा मोदें ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया. तुजे सक्तेन आमकां हर एकल्यांक बर, तुजे जणवायेन आमकां हर एकल्यांक बर तूं जिवीत दिवचें उदक. तर जें जिवीत आमकां ज्या संगतींतावन मेळटा त्यो संगती आमकां दी. जणवाय बोध हें सगळें आमकां तूं फावो कर म्हणून त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. गावन गीत स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे सक्तेन आमकां बर राव तूं आमचे सोबें. आमचे हात आमी वयर उबारया. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सोबें. वडलां पडटान म्हणया. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सोबें. तूं जिवीत दिवचें उदक ससनाक वाळची बुजवणदार आनी बोध देणार सगळेंच तूं सल. तूं जिवीत दिवचें उदक ससनाक वाळची बुजवणदार आनी बोध देणार सगळेंच तूं सल. ये पवित्र आत्म्या, आमचे जिवीत चलोवचें तुवें, आमचे जिवीत आमीच चलोवचें न्हय. आमच्या भुरग्यांचें जिवीत, आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एकल्याचें जिवीत आमी चलोवंक जायना. जायते फावटी आमी चिंताव तें आमच्या हातांत आसा, आमच्या नियंत्रणार आसा. त्या देखून आमी तें चलोव येत म्हणून आमचे तें आसलेलें सक्तेन, आमचे तें आसलेल्या पयशांनी जावं पुरो, आमचे तें आसलेल्या जणवायेन आमी आमचें जिवीत, आमच्या भुरग्यांचें जिवीत चलोव येत म्हणून आमी फाटी येता. हे पवित्र आत्म्या, आज आमी भावार्थान आनी सतान वळखून घेता. आमचे सक्ते वरवीं, आमचे तें आसलेल्या त्या संपन्मळा वरवीं
आमकां आमचे या आमच्या भोंवरी असलेल्यांचे आमच्या कुटुंबांत असलेल्यांचे जिवीत तें चलोवंक जायना जर हे जिवीत आमी चलोवंक जाय तें तुवें चलोवंक जाय तुवें आमचें तें रावण तें चलोवंक जाय तुज्या देण्यानी आमकां बरोवन तुवें तें जिवीत आमचें चलोवंक जाय आनी ह्या खातीर हे पवित्र आत्म्या तुका आमी मागता तुजी जणवाय आण तुजी बोध आण आनी तुवें दिवची ती फळां आनी देणी घेवन आमच्या जिवितांत ये आमच्या कुटुंबादारांच्या जिवितांत ये आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत ये आनी ह्या मुखान तोच आमचे जिवीत चलोवन व्हर स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या काळजांत नितळ करतो आमकां नितळ करतो आमकां बापाक बगूंक ससना बापाक बगूंक ससना स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या काळजांत तुका आमच्या काळजांत नितळ करतो आमकां नितळ करतो आमकां बापाक बगूंक ससनाक बापाक बगूंक ससना तुमचे वेतेवचे उदार ससनाक वाळची बुजवणदार आनी बोदेनार सगळेंच तोसलय तुमचे वेतेवचे उदार ससनाक वाळची बुजवणदार आनी बोदेनार सगळेंच तोसलय हालेलुया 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 वडलान पण हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या तुवें आमकां देण्यानी भरोवंक जाय तुवें आमकां तुज्या फळांनी भरोवंक जाय आनी देखूनच आज आमी तुका मागता आमचे लागीं येवच्याक आमचे ते येवच्याक आमी परता हे पवित्र आत्म्या हांगासर तुज्या लागीं मागतेल्या हर एकल्याचेर आनी ज्या कोणा खातीर मागता तांचेर हर एकल्याचेर तूं देवून ये आनी तुज्या देण्यानी आमकां बरोवन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक सदांच आमकां आदार दिवंक ये आमचें जिवीत अशें फुडें वचोन देखीक तुज्या प्रेरणांत तें फुडें वचोन एक दीस त्या सर्गेच्या राजान त्या बापाक एकवटूंक तें सकून दी आनी बापाक थंयसर आमी बगोवंक आमकां फावो करून दी आनी ह्या संवसारांत आमचें जिवीत आसा सर तुज्या कुशा प्रमाणे तें जिवीत मुखार वेता सर त्या बापाक ह्या संवसारांतच बगोवंक आमकां फावो जावं दी देखून हे पवित्र आत्म्या तूं देवून ये कृपेन तुज्या बरोवंक ये आमकां सदांच आदार दिवंक ये हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया जोयल प्रभातेच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुधान करून आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमचे वस्त्रां
सर्वेस्परा तुमच्या देवाशे परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळतदार, सोसनीक आनी दयेन भरलेलो आनी केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा तो आपलें मन बदलीत सुरसुरात आनी आपणा फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात. कोण जाणा तो आपलें मन बदलीत सुरसुरीत आनी आपणा फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात. तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न बलियो आनी पिवन अर्पणां भेटोवंक सकतेल्यात. सियोनांत एक तुतुरी वाजया, एक उपास प्रगट करा, एक संभ्रम, एक जमत आपया. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमी समेस्तां बसया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवस्तुतेच्या वर्सा सडीत लोकांनी आजर जावच्यो थोड्यो देवस्तुती आसात. आनी त्या देवस्तुती पैकी एक देवस्तुती आसा ती फाल्यांच्या दिसा आमी संभ्रमची देवस्तुती. खंयची ती देवस्तुती? सिंजेच्या बुधवाराची देवस्तुती. आनी फाल्यां तावन आमी एक विशेष काळाक पांय दवरता. आमचे मागणे आमी सडीत मापान करूंक आमी फुडें सरता. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, फाल्यां तावन आमी आराम करचो हो काळ तो आमकां चड फायद्याचो जावच्या खातीर, चड आत्मीक रितींनी बरचे तसलो आमकां जावचे खातीर आमी थोडो नियाळ ह्या फाल्यांच्या दिसाचे देवस्तुते विशांत आमी करया. फाल्यांच्या देवस्तुतेंत एक संगत आमी करता. ती संगत कितें म्हळ्यार आमी आमच्या कपालार कितें करता? सिंज आमी घालता, न्ही गे? गोबर आमी घालता. आतां कित्या खातीर हो गोबर आमी घालचो? कित्याक माथ्यार ह्या कपालाचेरच आमी तो घालचो? कित्याक जावयेत? कित्याक जावयेत? पळया, ह्या विशांत थोडो नियाळ आमी करया. गोबर आमी घालता, त्या गोबराचो अर्थ कितें तें आमी थोड्या मापान समजूंक आमी प्रयत्न करया. जायते पावटी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी सार्वजनीक रितीन हो उपास आमी सुरू करता आसतना आमचेच दुसऱ्या पंगडांत आसलेले क्रिस्तांव जावं पुरो आमचेर एक अपवाद मांडूंक पुरो. कसलो तो अपवाद जावं पुरो? कितें तांणी सांगयत आमच्या विशांत? कितें सांगयत? अरे तुमी कितें करतात गे म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसा काल्यान तें कपालाचेर तो शिंज घालन सकटांक सांगतात, अळे आमी उपास सुरू केला, आमी उपास करता, सकटांक सांगतात. आनी ह्या वरवीं तुमी कितें करतात? तुमी जेजूचे शिकवणेकच विरोध वेतात. खंयची शिकवण ती? जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा तूं उपास करताय तें कोणायक कळना ये.
तुवें कितें करीचें तुजें तोंड तुवें बरें करना धुयचें ताच्या उपरांत माथ्याक तेल घालीचें आनी बरें केस उगोवन सोबीत रितीन तुवें आसाचें कोणायकी कळोवं नजो तूं उपास करताय म्हळें कोणायकी कळोवंक नजो तितलो फ्रेश तेंगे तोंड धुल्या उपरांत आमी कशें दिसता बरो साबू घालून आनी कितें पुरो घालून आमी बरें करून तोंड केस पुरो उगोवन भायर आयल्यार आमी उपास दवरल्या मनशां बरें दिसता गे दिसा न्हू आमी फ्रेश दिसता न्ही गे त्या देखून जेजू म्हणटाले तुमी तशें फ्रेश दिसाचे तुमी सगळ्यांक उपास करतात म्हणून कित्याक सांगचें म्हळ्यार तुमी हो सिंजीचो बुधवार आचरण करन तुमी कितें करतात जेजूचे शिकोवणेक तुमी विरोध वेतात जर चिंत्या फाल्यां एकल्यान तशें तुमकां सांगलें तुमी कितें जाप दितात वय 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 म्हणटात गे आमी करचें सूख म्हणटात गे तर मग भावांनो आनी भयणीनो ह्या विशयांत जायते समजोन दिवयेत पूण आमकां मेळ्ळ्या थोड्या वेळार इल्लीशी समजोनी घेवंक आमी प्रयत्न करया आमी पळयता आमकां हें समजाचें जाल्यार आमी जुदेवांच्या काळाक फाटीं वचचें समजाचें जाल्यार आमी ह्या काळार आसोन तें समजोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार ही रीत आजकालची रीत न्हय आजकालची रीत न्हय ती केदाळा रीत सुरू जाल्ली पळयात त्या काळाक आमी फाटीं वचोन आमी समजल्यार जें कितें आतां आमी करता ताचो अर्थ आमकां समजता न्हय जाल्यार असलेंच सवालां आमी विचारता आनी असल्या सवालाक जाप दिवंक आमकां जायना तर आमी पळोवया मगळ भावांनो आनी भयणीनो पयल्यान पयलें उत्पत्ती पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर अध्याय 3 वाक्य 19 आनी तिनस उतरां गोबरू ह्या सिंज घालता आसतना पदरा पुसारतात तीं उतरां कितें आसात धरणेंतलो तुका काडुल्लो देखून धरणेक तूं फाटीं वचासर कापालाचो गम व्हरोवन तुजें पोट भरतलोय वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं फाटीं वेतलोय आमी पळयता मगळ भावांनो आनी भयणीनो आदाम येवेच्या पातका उपरांत तांच्या पडण्या उपरांत कितें जालें गे म्हळ्यार नाशवारपण मरण कोणाक आयलें मनशा कुळाक आयलें आनी तूं मरतलोय तूं नश्वर म्हळें दाखोवच्या खातीर हांगासर देव खंयच्या शब्दांचो उपयोग करता सांगा धुळीचो न्हय गे धुळीचो उपयोग करता आतां जर खंयच्याय एका मनशाक आमी सांगता म्हळ्यार तूं जावन आसा धूळ आनी तूं जावन आसा गोबर म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें जाता ताचो कितें अर्थ जाता तूं नाशवार तूं मरताय म्हळ्याचो अर्थ त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी गोबर हांगासर घालता आसतना आमी कितें सांगता गे म्हळ्यार आमी जें कितें सत उक्त्यान प्रगट करता गे म्हळ्यार हांव एका दिसा मरतां हांव धुळीतावन आयिल्लो हांव धुळीक फाटीं वेतां हांव एक गोबर जाता म्हळ्यार तें सत ह्या मुखांतर आमी प्रगट करता त्या देखून मगळ भावान आनी भयणीनो हर एकल्यानी हर एका वर्सा उडास दवरिची जाल्ली सकत ह्या संवसारांत म्हजें जिवीत शाश्वत न्हय त्या देखून हें उडासाक हाडचे खातीर उडासान हांवें दवरचे खातीर तें हांवें विसराना जावचे खातीर विसरूंक नजो विसराना जावचे खातीर म्हज्या कपालाचेर या म्हज्या माथ्यार गोबर घालतात परत्यान आमी जॉबाच्या पुस्तकाक वचया जॉबाचो पुस्तक 40 आनी 2 अवस्वर 6 वळ अशें म्हणटा थंयसर
तो अशें म्हणटा हांवें सांगलेलें तें हांव फाटीं काडटां जॉबाचीं उतरां हीं आनी धुळींत आनी गोबरांत प्राचीत करता कितें म्हणटा तो धुळींत आनी गोबरांत हांव कितें करता प्राचीत करता त्या देखून धूळ आनी गोबर कित्याचो अर्थ पयल्यान पयलें म्हज्या पातकांतय हांवें दवरलेल्या म्हाका जावच्या पश्चातापाचो गुर्त आनी हे पश्चाताप हांव कशें करता प्राचीत करच्या मुखांत करता आनी त्या देखून त्या गोबरा मुखांत हांव कितें सांगता गे म्हळ्यार हांव एक पातकी ते पाताक हांव रडटां ते पाताक केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां पाताक केल्ल्याक हांव प्राचीत करतां आनी त्या देखून गोबर घालून मोगाळ भावान आनी भयणीन आमी कितें करता आमी पातकी म्हणून वळखून पाताक रडोवंक आनी जिणी बदलूंक आमी मुखार सरता परत आमी दानियेलाच्या पुस्तकाक आमी वचया थंयसर पळया दानियेल कोण गे म्हळ्यार एक नितीवंत मनीस म्हळ्यार नितीक प्रकार चलचो मनीस ताचें तें उणेपण आसलें गे तेचें तें पाताक आसलें गे दानियेला तें व्हड पाताक नातलें पूण तो कितें करता पळया थंयसर ताचें उतर आमी आयकुया दानियेलाचें पुस्तक नवो अवस्वर तिसरी वळ थंयसर असलीं उतरां आसात उपरांत हांवें सर्वेस्पराचेर नदर घाली आनी उपास करून गोणे वस्त्रां न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून हांव ताचे कडेन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो म्हणटा तर हांवें म्हणलें दानियेल एक नितीवंत मनीस तर तो कित्याक प्राचीत करता कित्याक विनंती करता ताच्या खातीर न्हय आनी एकल्या खातीर समजलें गे आनी एकल्या खातीर जी कोण पथकांत आसात जी कोण सर्वेस्परांत पयस आसात जी कोण कश्टांत आसात जी कोण पिडेंत आसात तांच्या खातीर तो विनंती करता दानियेल प्रवादी त्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी प्राचीत करचें केवल आमच्या खातीर म्हणून मात चिंतिनाकात आमी विनवणी करची ह्या प्राचीत काळार मागणें करचें केवल तुमच्या खातीर जावंक नजो तें पेल्या खातीरय आमी करचें आनी त्या खातीर हांव कितें करतां ह्या प्राचिताच्या काळाक हांव मेट दवरता आसतना हांव म्हजे खातीर आनी म्हजे बरींच आसलेल्या हेरां खातीरय हेर पातक्यां खातीरय हांव विनंती करूंक मागणें करूंक हांव फुडें सरतां इंटेन्स प्रेयर म्हणटा हांव एक कठीण मागणें ह्या 40 दिसां म्हजे तावन तुजे तावन हें मागणें मेळटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो मस्त बरेंपण तुका आनी पेल्याक खंडीत जावन तें जाता त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या 3 संगतीं खातीर आमी गोबर घालता पयल्यान पयलें हांव एक नश्वर हांव मरतां म्हळ्यार म्हज्या उगडासान सदांच दवरचे खातीर हें आनी गरजेचें शाश्वत आमी हांगासर शाश्वत आसा म्हळ्यार चिंताप आमच्या मतींत आसल्यार आसा पळय आमी जियोवची रीत वेगळीच आसता आनी म्हाका मरोवंक बेगीनच आसा म्हळ्यार चिंताप आसल्यार हांवें जियोवची रीत हांवें उलोवची रीत ती बदलाता वय गे न्हय बदलाता गे ना बदलाता हांव मरतां म्हजें जिवीत ह्या संवसारांत शाश्वत न्हय म्हणल्यार चिंता परतान तुमी हाडा पळय आं तुमी उलोवची रीत तुमी चलची रीत तुमी मोग करची रीत ती वेगळीच जाता बदलाता मोगाळ भावान आनी भयणीनो कोणाच्या मतींत आसा पळय आं म्हाका मरोवंक उत्तना म्हण चिंता हांव आनीक वाचता म्हणून चिंतात पळय ती वेगळ्याच रितीन जियेतात त्या देखून तें सेकंड हांवें म्हणलें तें कितें गे म्हळ्यार हांव कित्याक गोबर घालता गे म्हळ्यार
हांवें पाताक केलां म्हज्या पश्चातापाचो गुर्त ते वळखून घेवन म्हजें प्राचित करूंक हांव गोबर घालतां आनी तिसऱ्यान म्हजे खातीर मात्र न्हय म्हजे बरी आसलेल्या हेरां खातीर पेल्या खातीर मागून विनंती करून तो देव म्हजी मागणी म्हजे खातीर आनी पेल्या खातीर केल्ली ती मागणी आयकतलो म्हणल्यार त्या भावार्थान त्या विश्वासान हांव हे मागणें करतां. परत आमी मक्केभावाच्या पुस्तकाक आमी वचया. मक्केभाव थंयसर तिसऱ्या अवस्वरांत आमी पळयता 47 ओळींत थंयसर तो म्हणटा त्या दिसा ताणें उपास केलो आनी ते गोणये वस्तूर न्हेसले. तांणी आपल्या माथ्यार गोबर घालो आनी आपली मुस्तायकी पिंजली. पळया, तांणी उपास केलो आनी गोणये वस्तू न्हेसले. तांणी आपल्या माथ्यार गोबर घालो आनी आपली मुस्तायकी पिंजली. खंयसर गोबर घालो? खंयसर गोबर घालो? माथ्यार गोबर घालो. आनी त्या देखून कोणेंय विचारल्यार आमी तुमी कित्याक माथ्यारच गोबर घालतात या कित्याक कपालाचेरच गोबर घालतात म्हळ्यार त्या सवालाक हांगासर मक्केभावाच्या पुस्तकांत आमकां आन्सर आसा. कित्याक म्हळ्यार ती रिवाज सुरू जाल्ली त्या काळांत त्या देखून ती रिवाज आमी पाळूनच आयल्या. आनी वस्तूर पिंजचें तें पुरो पश्चातापाचो एक गुर्त. पातका खातीर ताणें पावच्या पश्चातापाचो गुर्त थंयसर आमकां दिल्लो आसा. त्या देखून गोबर घालन आमी कित्याक आमी मेट काडटा? मागण्यांक आनी उपासाक आमी मेट काडटा. आमच्या पातकाच्या प्राचिता खातीर आमी मेट काडटा. परत आमी एस्तेराचो बूक आमी काडलो जाल्यार पळया थंयसर एस्तेर अध्याय 4 ओळ 12 आमी थंयसर कितें पळयता म्हळ्यार एस्तेर राणी एका अनभवत्या राया लागीं लग्न जाता आनी ताच्या उपरांत तो कितें करता म्हळ्यार ताचो पती सक्कट जुदेवांक जिवेशी मारूंक पळयता. सक्कट जुदेवांक जिवेशी मारूंक पळयता. आनी त्या वेळार त्या एका अनवरांतले राखचे खातीर देवान राखचे खातीर ताची काकुळट ताची दया त्या देवान दाखोवचे खातीर एस्तेरांनी कितें करता पळया. थंयसर पळया एस्तेर राणयेंनी मोरणांच्या बियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. कसो सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो पळया. तिणें आपली सोबित मुस्तायकी काडली आनी कंतीची आनी रुदानांची मुस्तायकी न्हेसली. पळया कंतीची आनी रुदानांची मुस्तायकी. मोलादीक सुगंध तेलां बदला तिणें आपल्या माथ्यार धूळ आनी गोबर घालो. खंयसर एस्तेर राणयेनी कितें केलें? तिच्या माथ्यार धूळ आनी गोबर घालो. तिणें आपले कुडीची दंडवणी केली. तिणें आपलो सगळो भांगार शिंगार काडून आपले केस उगे नासता सोडले. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायलाच्या देवा लागीं प्रार्थना केलें. पळया प्रार्थना करूंक आमच्या कश्टांतलें आमच्या अनवरांतलें आमच्या सरितीच्या बांदपासांतलें आमकां देवान सोडोवच्या खातीर ताणें आमकां राखचे खातीर हें प्रार्थना केलें. आनी त्या देखून मगळ भावन आनी भयणीनो आमी गोबर घालून ह्या एका मागण्यांक वेता. देवान आमकां सगळ्यांक राखचे खातीर आनी चड करून अखेरीक हांवें म्हळें त्या पातकाच्या मजुरेतावन त्या मोरणांतावन त्या वायटांतावन आमकां राखचे खातीर आमी प्रार्थना करूंक आमी फुडें वेता. कोणें म्हणयेत हें सगळें पोरण्या सोल्यांत जेजून खंयसर सांगलां गे गोबर घाला आनी काले म्हणटा प्राचित करा म्हणून सांगलां गे आतां पोरण्या सोल्यांत दुसरें म्हणूंक पुरो न्ही गे दुसऱ्या पंगडांत आसली म्हणूंक पुरो तें पुरो पोरण्या सोल्ल्याचें तें आतां नव्या सोल्ल्यांत तें पुरो लागू जायना म्हणून सांगयेत तांणी. तर नव्या सोल्ल्यांत जेजून कांय उल्लेख केल्लो आसा गे गोबर घाला म्हणून कोणाक कळीत आसा गे? सांगो ना गे? सांगलां खंयसर सांगलां?
आं निनेवेगरांक वय इल्लेशे जाप समास आमी पळयता माते वाचो आवसवर तुमी वांजेल तुमी काडलो जाल्यार 11वो आवसवर 21ने वळ थंयसर जेजूचें उतरां आमी पळयता जेजू जायती असर्यां करता न्ही गे जायती असर्यां करता जायती असर्यां केल्यार कितें जाता लोक बदलता गे लोक बदलना असर्यां करचें कित्याक देवान सांगा असर्यांचो उद्देश कितें आमी चड आनी चड ताका लागीं येवंक जिणी बदलूंक ताचो पाटलाव करूंक ताका खाली असर्यां खातीर मात असर्यां करचें न्ही आमकां बरें जावचे खातीर न्ही ताचो मेन उद्देश कितें आसा असर्यां जावं करच्याचो उद्देश आमी ताका येवंक आमी जिणी बदलूंक हांगासर आमी पळयता मातेवाच्या वांजेलांत पळया 11वो आवसवर 21ने वळ अशें म्हणटा जेजूचें सुत्रां ही तो म्हणटा हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती हे कोरोजिना हायच तुका हे बेतसायदा तुमचे मदें केल्लीं ती असर्यां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गुणी वस्तू न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो कोणाची उतरां ही कोणाची उतरां जेजूचींच उतरां जेजू म्हणटा हळे तुमचे थंय तें केल्लें जाल्यार तो लोक तशें करतो आसलो तो कितें करता एका रितीन गोबर घालून जिणी बदलूंचे ते प्राचीत करचें तें तो ती रीत मानून घेता ताच्या मदें आसलेली ती रिवाज त्या जुदेवांच्या मदें आसलेली ताच्या काळार आसलेली सयत ती रिवाज तो कितें करता मानून घेता त्या देखून मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी पळयता ही रिवाज जेजूस वळखून घेता आनी त्या देखून कोणेंय आमकां बदलाम घालूंक जायना आपवाद घालूंक जायना तुमी कित्याक हें करतात कित्याक म्हळ्यार जेजून ही रिवाज वळखून घेतली आसा ही रिवाज जेजून वळखून घेतली आसा आनी हांवें जॉयल प्रभाताच्या पुस्तकांत हांव वाचप काडलें तुमी आयकलें आनी थंयसर आमी पळयता जॉयल प्रभादेव अशें म्हणटा तो कितें करता की म्हळ्यार एक सार्वजनीक उपास तो परगट करता सार्वजनीक हर एकल्यांक भुरग्यांक व्हडांक ल्हानांक हर एकल्यांक तो उपास करूंक तो आपयता उपास करूंक तो आपयता आनी उपास करूंक आपयता आसतना तो कितें म्हणटा ताचें उतरां हांगासर पळया तो म्हणटा उपास करून रुदान करून आस्कार सुरकार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची वस्त्रां सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया आमी कितें करता मगाळ भावान आनी भयणीनो हो काळ हें प्राचीत करून हो उपास करून आमच्या पातकां वरवीं आमी देवातान पयस पावलीं आमी जेजू सरशी देवा सरशी आमी फाटी मेटां काडटा ह्या खातीर आमी उपास करचो सोम्यांत आमी फाटी येता म्हळ्यार आमी दाखोवच्या खातीर सोम्यांक आमी चड वेळ दिवचे खातीर सोम्यांक आमी चड वेळ दिवचे खातीर आनी हांगासर आमी पळयता थोडे पटी थोडीं जाणां कितें म्हणटात की म्हळ्यार हांगासर जॉयल प्रभादे म्हणटा तें कितें म्हळ्यार तुमची वस्त्रां पिजी नाका तुमची काळजां पिजा म्हणून त्या देखून गोबर घालचें वस्त्रां पिजचें तें बरें करचें गरज ना गरज कितें की म्हळ्यार काळजां बदलूंची पूण तरी म्हाका बाबान बीन आमी पळयता काळजां बदलूंची गरज आसा वय त्या खातीरच आमी उपास करचो त्या खातीरच आमी उपास करचो तरी हांगासर जॉयल प्रभादी तुमी वस्त्रां पिंजी नाकात गोबर घाली नाकात म्हणटा गे ना गोबर घाला हें करा प्राचीत करा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार अखेरीक तो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार खाली गोबर घालून काळजां आमचें बदलना जाल्यार तें व्यर्थ गोबर घालून प्राचीत करून ताचो फळ कितें जायचें की म्हळ्यार आमचीं काळजां ती बदलूंक जाय आमी नवी मनशां आमी जावंक जाय अखेर करच्या फुडें एक वाक्य ह्या प्राचिता विशयान ह्या उपासा विशयान आनी एक सांगता
या उपासा या प्राचिताच्या काळार आमी जेवणांत आवन आनी एंटरटेनमेंटांत आवन पहिल्यांच्या काळार म्हाका कळीत आसा आमी ल्हान आसतना आमच्या घरा पदां सयत प्ले करिनातले काले कांतारांत पदां सयत प्ले करिनातले आतां म्हळ्यार मस्त कश्ट आतां म्हळ्यार रिल्स हें तें पुरो म्हणून त्या एंटरटेनमेंटांत आवन आमी भायर येना न्ही एंटरटेनमेंट आमी पयस दवरता कित्याक म्हळ्यार आमी चड आनी चड वेळ मागण्यांक दिवंक देवाक दिवंक देवाच्या उतरां विशांत नियाळूंक देवा विशांत चिंतूंक त्या खातीर आमी हो वेळ दिवचो हो वेळ ह्या रितीन दिल्ल्या उपरांत जी बदलावन तुमचें तें येता ती खंडीत जावन उरती बदलावन येता काळजाचे बदलावन मनाचे बदलावन तुमचें तें जाता एक लास्ट अखेरीचें वाक्य हांवें सांगूंक चिंतलें आतां उपास करता आसतना कितें जाता उपास करतना कितें जाता तुमकां तुमचे सदांची सवय कितें म्हळ्यार रांदच्या कुडाक वचून या आनी खंयच्या कुडाक कालें मेळिल्लें खावचें न्ही गे खावचें इल्ली भूक लागल्या कुडलें कालें करचें भूक लागल्या कुडलें इल्लें वचून खावचें सदां हांव प्राचिताच्या काळार म्हणना ह्या सिजीच्या बुधवाराच्या काळार म्हणना सामान्य काळार आतां प्राचीत उपास करता आसतना तुका कितें जाता भूक लागता की ना लागता तुजें पोट विचारता अरे तुका भूक लागल्या कांय तरी खा हां तो वेळ तुका भूक लागतना तुका कितें उडास जे म्हळ्यार आज हांव एका कारणा खातीर उपास करता आज म्हाका भूक लागल्या त्या देखून हर एक भूक लागल्या वेळार तुका ती भूक कितें करूंक आपयता की म्हळ्यार देवा विशांत चिंतूंक आपयता तुज्या नश्वरपणा विशांत चिंतूंक आपयता ह्यो संवसारीक गजाली सगळ्यो न्हय म्हणून तुमकां चिंतूंक आपयता त्या देखून भूक लागल्या कडेन वचून खावचें न्हय जेवचें न्हय म्हाका जोर भूक लागल्या म्हणून खावचें न्हय बदला भूक लागल्या कुडले तुमची चिंतना त्या कुशीन तुमी उरी जाय तो व्हड मोगाळ भावनान बीन कितें जाता की म्हळ्यार तुमचो उपास फळादीक जाता तुमच्या उपासाचो उद्देश जारी जाता आनी हो सगळो प्राचीत काळ खंडीत जावन तुमकां परत देवा सरशी हाडचो ताच्या कृपेतें वडचो आनी तुमची काळजां नवी करचो काळ जावन बदलता तर फाल्यांतावन आमी आरंभ करचो तो प्राचिताचो काळ असलो काळ जावन आमकां फावो जावं दी म्हणून ह्या जेजू लागीं सक्रामेंतांत आसलेल्या आमच्या सोम्या लागीं जाण्यास आमकां हें आपोवन दिलां ताच्या लागीं आमी मागया अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर्षितां तुका सोम्या जेजू आराधान तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 सोमें समय दिबेर पडया आमचो सोमें जेजू क्रिस्त आमकां आशिर्वाद दिता आमकां आदार तो दिता ताचो आशिर्वाद आमी घेवया आमचेर आमच्या भुरग्यांचेर ह्या शिकपाच्या अखेरीच्या वर्सा आसच्या आमच्या भुरग्यांचेर ताच्या परिक्षेक तयारी करच्या आमच्या भुरग्यांचेर ताचो आशिर्वाद पडून दी पिड्यान कश्टांत आसलेल्यांचेर आशिर्वाद पडून दी कामाचे सत्तर आसलेल्यांचेर आशिर्वाद पडून दी भुरग्यांच्या देण्या खातीर आशिल्ल्यांचेर आशिर्वाद पडून दी जी कोण कथेत दुखांत समस्यांत आसात तांचेर ती आशिर्वादां पडून दी ज्या विविध गरजांनी आसात तांचेर ती आशिर्वादां पडून दी आनी देवाचो आधार देवाची मजत देवाची जतन तांकां वडमापान फावो जावं दी येद्या वडा सक्रामेंता येद्या वडा सक्रामेंता साष्टांग नमन कर ये वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस मन परगट केला आमच्या दिवसेजेंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात पयलें आमच्या दिवसीचे कॅथेड्रल मिलारमायाचे पिर्गस कल्याणपुरू दुसरें सान लोरेसाची बाजिलिका आत्तोरू तिसरें कलमाडी वेलांकनी मायेचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे वर्सां मदें केदाराय हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरएकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान
पापसेबाच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय आनी तोवड्या प्रत्येक इंडल्जन्सियोंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मीक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मीक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगड आयलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे ते मदें बंद पडलें म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जें कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया.